हे पळयाक सांकवाळची गार्बेज प्लांट आणि MRF प्लांट हेतून पळयाक कशी गार्बेज पायलिंग जावन आसा ती. इतले CM सांगता आमचो 500 कोटी दिला म्हणटा. स्वच्छ भारताचेर आनी कितले 1000 कोटी. पण हांगा पळयत जाल्यार प्रॅक्टिकली पळयत जाल्यार पळयाक कितली गार्बेज पायलिंग जावन आसा ती. हे पळयाक आतां रोडार सेग्रिगेशन चाललेलें आसा. गार्बेज सेग्रिगेशन इज गोईंग ऑन सांकवाळे प्लांटार. सांकवाळे MRF प्लांट तसो गार्बेज प्लांटाचेर हे पळयाक कशे प्रमाणान आयज लायव्ह आसा. हे कशें चल्लें तें पळय. गार्बेज मॅनेजमेंट पळयाक कसो चल्लें आसा. हो कोण करता तो गार्बेज वेस्ट मॅनेजमेंट इनोवेटिवा वेस्ट एड मॅनेजमेंट, जाका एवॉर्ड दिल्लो आसा. गोवा सरकारान एवॉर्ड दिला बेस्ट कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून. कोण तो? गौरव पोकले. म्हाका दिसता गोंयच्या सरकारान बेस्ट एवॉर्ड हेका दिवपाचो, गौरव पोकलेकूच दिवपाचो. कित्याक हे तेगेले सांकवाळे प्लांटाचेर जें पळय आतां गार्बेज वेस्ट मॅनेजमेंट चल्लेलें आहा पळय न्हू, पळया दीस पडटा. आनी पळय बर्ड्स पळया काय बरी वयर हें करता आनी हांगा फ्लायट देंवतात. आनी हो MRF प्लांट सांकवाळचो. दीस इज कॉल्ड सांकवाळे MRF प्लांट. हां पळयाक दोतोर प्रमोद सावंतांनी पळोवपाचें. आनी धाकटे भुरग्यांक पळय हांगा कामां लायिल्ले आसा. पळयाक येदेशे भुरग्यांक कामाक दवरलेले आहा. हो गौरव पोकले म्हणटा पळय न्हू, बेस्ट एवॉर्ड विनर. मोहीन गोविंदन आनी तुगेले हेणें ताका बेस्ट एवॉर्ड दिल्लो आसा. आनी हांगा पळयाक ही गार्बेज कशी चल्ली आहा ती. गार्बेज मॅनेजमेंट म्हणटा हेका, वेस्ट मॅनेजमेंट सांकवाळचो. हांगा 10 KLD प्लांट घातलेलो आसा. मागीर 3 PD आसा आनी 2 PD आसा. आनी भितर हेजेर हो जो प्लांट आहा पळय रिकवरी हितूंक भितर तेंगेले सगळे क्वॉटर्स हे रावपाचें हें घातलेलें आसा. रावता भितर. आनी हेजेर म्हाका दिसता गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटान न्हू जो ऑथॉरिटी आहा पळय न्हू, तेणी हेजेर ऑलरेडी रिपोर्ट दिल्लो आसा. हो जो गौरव पोकले आनी इनोवेटिव्ह वेस्ट मॅनेजमेंट पळय न्हू, हो मिसमॅनेजमेंट करता म्हणून हांगा रिपोर्ट केल्लो आसा. पूण हो रिपोर्ट 2024 काय 25 वचून सुद्दां आजून हेजेर एक्शन जायना. आनी इतली पळय गार्बेज दिसता पळय न्हू, ओल्ड गार्बेज पळय कशी पायलिंग जावन आसा ती. आनी इतली सगळी जावन सुद्दां करोडांनी रुपया आमचो सरकार दिता. स्वच्छ भारताचेर दिता, पंचायतीचेर दिता. आनीक दुसरें कितें तुगेलो परादीप फॉस्फेट जो ज्वारी आहा पळय न्हू एग्रो कॅमिकल परादीप फॉस्फेट, वो अंडर CSR फंडाचेर लाखांनी रुपया दिता. हें पळयत जाल्यार सरकारान हेजेर जाप दिवपाची गरज आसा. हो सांकवाळचो जो गार्बेज वेस्ट मॅनेजमेंट चल्लेलो आहा पळय न्हू, गौरव पोकले हेका न्हू सरकारान 2-3 फावटी एवॉर्ड दिल्या. पळयाक कशे प्रमाणान ही गार्बेज हांगा पायलिंग जावन आसा ती. आनी हेजो डिस्पोजल केन्ना जातलें? हे गार्बेजीचें डिस्पोजल केन्ना जातलें? आतां हो जो तुमकां हांव प्लांट दाखयता पळय न्हू, रिकवरी मटेरियल्स फॅसिलिटी म्हणटा पळय न्हू, हो जावन प्लांट आसा पळय न्हू, हो कोणालो तरी प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा. प्रायम बिल्डर हांकां वारंवार सांगता हे आपल्या प्रॉपर्टींतल्यान तुमी इलिगल शेड घातलेली आहा ती काडात म्हणून. पूण हांगसरलो जे पळय हे सांकवाळ पंचायत इलिगल तेगेली प्रॉपर्टी एनक्रोच करून हे चलयता. आनी हेका लाखांनी पयशे म्हणलेले आसा. आनी त्या वाटेन 3 PD आनी 2 PD प्लांट जो हो वायट एलिफंट जाल्ले आसा. हितूंतल्यान प्रोडक्शन 0. सांकवाळचो गोंयाक नंबर 1 पयलो जो प्लांट इलेक्ट्रिसिटी पावर जनरेट करपाक घातलेलो तो जावन आसा सांकवाळ पंचायतीन. आनी हितूंक मोहीन गोविंदन इनिशिएटीव घेतलेली. हितूंतल्यान बायोगॅस जनरेट जातली म्हणटाले आनी हितूंतल्यान मागीर पावर सप्लाय जातलो आनीक हेका सगळ्याक यूज जातलो म्हणून आनी तो सेलूय करता म्हणटाले. पूण प्रॅक्टिकली आयज पळयात दोतोर प्रमोद सावंताक आनी मोहीन गोविंदनाक दाखयता. तसोच जो स्वच्छ भारत मिशनाचो कॉर्डिनेटर आसा प्रसिद्ध नायकान हांगा स्टेटमेंट दिलो. हो प्लांट 3 PDचे इनॉग्रेशना टायमार सांगलेलें बाबा हे हितूंतल्यान हे TPD प्लांटांतल्यान 200 युनिट हे गार्बेजींतल्यान पावर जनरेट जातली पर डे. आयज हो 5 TPD जाल्लो आसा. हांगा हेजे कडल्यान जर इन्फॉर्मेशन मागलें जाल्यार 5 TPDंतल्यान नॉट ए सिंगल युनिट इज जनरेटेड. ही गार्बेज पळयत जाल्यार दीस पडटा. हे कशे प्रमाणान ही लूट मार स्वच्छ भारताचेर 14 फायनान्स 13 फायनान्स 15 फायनान्स ही लूट मार ओपन लूट मार चल्लेली आसा.